đại lời cái sao khổ đau vì dòng bao gói ta yên ơn sống nhau trên bước đi tôi chỉ toàn bộ xin sang bố đơn ta đã khi cần cơn ngơ tên nhau tôi chỉ đi बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताचे कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचेर सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू ख्रिस्त जावन आसा उसवाड आणि हो उसवाड संवसाराचेर तो फांगूंक आयतो आसा आपण सर्वांक पाताक रडोवन जिणी बदलून ताजे उतार आयकूंक ही जावन आसात उतरां आयच्या सुवार्थेंत आमी आयकोवची हर एकल्यांक आमकां आपोवणें आसा जेजू क्रिस्ताचो उसवाड आमी स्विकार करी जायतर जेजू क्रिस्ताचो प्रकाश आमी स्विकार करी जायतर आमची जिणी आमी बदलूंक जाय मिसाचें बलिदान पेटयत आसतना आमचें उणेपण आमचे पातकां ते आसता जेजू मुखार दवरया बोगसाणें आमी मागया नितळ आनी निर्मळ काळजान हे मिसाचें बलिदान पेटोवंक आमकांच आमी आयती करया सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर्वदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या बसोत बगेवन सुद्दां संवकार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करा म्हणून प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमचे काकूत करून आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो Krista
बोलूया. सर पदवेदारांनी ससनाच्या देवा, सगळ्या आमच्या करण्या तुझ्या कुशप्रमाणे जायशो कर. तुझ्या प्रितीच्या पुता जेजूच्या नावान आमचे जे वेत बऱ्या करण्याने बरोवन वसो हे आमी मागता आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो करो देव तुझे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनात. पहिले वाचप इस्राया प्रवादींच्या पुस्तकांतले वाचप. पूर्वी ताणें जेबेलोनाच्या प्रांत्याक आनी नेफालीच्या प्रांत्याक अकमान भोगोवंक दिलो, पूण भविश्यान तो दर्याची वाट जोर्दना पलतीच्या प्रांत्यान आनी राष्ट्रचो प्रदेश मैमेवंत करतलो. काळोखांत चलतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टीक पडलो. मरणाचे सवळेच्या देशान रावतल्यांचेर एक उजवाड फांकलो. तुवें ताजो आनंद वाडयलोय, ताजो संतोष सोडयलोय. लुवणीच्या समयचेर संतोसतात आनी झुजाची लूट वांटून घेतना उल्हासतात. तशें ती तुजे मुखार आनंद भरीत जातात. कित्याक मिदियानाच्या दिसा तुवें केलें तशें ताच्या बराचें जू, ताच्या खांद्या वयलें लांकूड, ताजेर जुलूम काडटल्याचो दांडो तुवें मोडून उडयलोय. देवाचें उतार हें. देवाचे उडोवकार. Servis por mozo usvar, tos mozo taro. Servis por mozo usvar, tos mozo taro. Servis por mozo usvar, tos mozo taro. Kona kave mi eusai. Servis poros mucha jivita so kambo. Her kona kave kampasai. Servis por mozo usvar, tos mozo taro. Upकार सर्विस परवानगी हांवें मागलो, आतांय तीच म्हजी आशा. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरी हांवें विडार करूं. सर्वेस्पराचें स्वादिकपण साकून ताच्या मंदिरांत ताची खुशी हांवें समजून घे. Servis por mozo usvar, tos mozo taro. Servis por mozo usvar, tos mozo taro. तुमचे मोदे एकाच जिन्साची भावना आसून दीत तुमचे मोदे थंड नाकात. सांब पावलोन कोरींतकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतले वसाप. भावा भयणीनो, आतां भावानो, आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचे नांवी हांव तुमचे लागीं परतून मागतां. तुमचे मोदे एक सारकी भावना आसा जाय. तुमचे मोदे थंड आसनाये. तुमी एक मनाचे आनी एकच अभिप्रायाचे जावन तुमचे मोदे परिपूर्ण एकवट आसूंक फावो. कित्याक म्हळ्यार
म्हज्या भावानो, तुमचे मदें न्याय झगडीं उठल्यांत म्हूण क्लोयेच्या घरच्या मरिफात म्हाका कळोवन आयलां. तें समा सांगचें जाल्यार अशें, तुमचे मदें एकलो आपूण पावलासो, आनी एकलो आपूण आपोल्लोसो, तिसरो एकलो आपूण केफासाचो, आनी चवथो आपूण क्रिस्त असो म्हणटा. क्रिस्ताचें कितें वांटे जाल्यात, वा कांय पावलाक तुमचे पासत कुर्सार खेळायल्लो, वा पावलाच्या नांवान तुमकां पवित्र स्नान दिल्लें. पवित्र स्नान दिवंक म्हूण कांय क्रिस्तान म्हाका धाडलोलो न्हय, म्हाका धाडलोलो सुवार्ता परगट करूंक. तें क्रिस्ताच्या कुर्साचें बोळ नपयस जायनाशें मनशाच्या जाणवयेच्या उतराविणें ती परगट करूंक म्हाका धाडला. देवाचें उतर हें. देवाचे वडकार. उद्गार. जेजू सर्गराजाची बरी खबर गाजयत आनी लोकां मदली सर तरांची पिडा शिडा गूण करीत गेलो. सर्वेस्पराक जय जय. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोफे आसो. मातेवा परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. जुआंक धरण बंदेंत गाळा म्हणली खबर आयकल्ल्या उपरांत जेजू गालिलेयाक गेलो. तो नाजारेतांत रावलो ना. बागार जाबुलोन आनी नप्तालीचे गडी भितर गालिलेया सरोवराचे वेळेर आसलेल्या कफरनाव शारांत वचून रावलो. अशें जारी जाल्लें इसाया प्रवाद्यान म्हणलें तें. जाबुलोनाचो आनी नप्तालीचो गांव, दर्याक वेचे वाटे सामकाचे आनी योर्दान पळतडीचो गांव, अणभवार्थाचे गालिलेया, काळोखांत जियेल्ल्या लोकांन देखलो एक व्हड उजवाड. मरणाची सावळी पडिल्ल्या गांवांत जियेल्ल्यांचेर उदेलो एक प्रकाश. तो वळतावन जेजू अशें प्रसंग करूंक लागलो. पत्किजिनी बदला, कित्याक सर्गींचे रास लागीं पावला. एक दीस जेजू गालिलेया सरोवराचे वेळेन पाशार जाताना दोग भावांक पेद्रो म्हणटात त्या सिमांक आनी ताच्या भावाक आंद्रेक ताणें देखलें. सरोवरांत ते जाळ उडयतले, कित्याक ते पागी जावन आशिल्ले. आनी ताणें ताका म्हळें, येया म्हज्या फाटल्यान आनी हांव तुमकां मनशाचे पागी करतलो. तक्षणच आपली जाळां सोडून ते ताच्या फाटल्यान गेले. थंय तावन मुखार वेताना तांकां दिसले आनीक दुसरे दोग बाबाव, जाकोबो आनी जुवांव, जेबेदेवाचे पूत. आपल्या बापोय जेबेदेवा सांगाता एका माचव्यार ते आपले जाळां समा करताले. तांकां ताणें आपयले. तक्षणच मस्वो आनी आपल्या बापायक सांडून ते ताच्या फाटल्यान गेले.
उपरांत जेजू तांच्या सिनागोगांनी शिकयत राजाची बरी खबर गाजयत आनी लोकां मदली सर्व तरांची पिडा शिडा गूण करीत आख्या गालिलेंतल्यान भोंवलो. देवाचे उतर हे वाकडी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, पाता करडा चिणी बदला कित्याक सर्गींच्या राज लागीं पावला. हो जावन आसा संदेश आनी सार आयच्या तिनी वाचपांचो. थोडो नियाळ आयच्या वाचपांचेर आमी करुया. प्रत्येक सावन आयचो वांजेल हर एका वेळार इस्रायलांत एक प्रवादीचें मरण जाले उपरांत दुसरो प्रवादी उपजोवंक जाय आनी हर एकलो प्रवादी उपजाता समाजाच्या इतिहासाच्या एक विभिन्न घडये वेळार. खंय देवान लोकांच्या मदें येसय, खंय देवान ताजे उतार लोकांक सांगासय आनी लोकांनी तांचे काळजाम देवा थंय परत परतून येसय. ह्या उद्देशान विभिन्न काळार आनी जोगत्या वेळार देव ताज्या प्रवाद्यांक धाडटा आनी अशें ताजे उतार लोकांक आनी रायांक तो कळीत करता. हर एका प्रवादीचो सार इतलोच पाताक रडोवन देवा थंय पाटी परता जाय. हो जावन आसा सार. हर एका प्रवादीन सांगलें इतलेंच, तुमी देवातान पयस गेल्यात त्या देखून तुमी परत देवा थंय पाटी ये जाय. आमी पळयता आयच्या वांजेलांत जुआंव बाप्तिस्ताची ताजे मिसांव आखेर जाल्ले उपरांत जेजू क्रिस्त ताजे मिसांव प्रारंभ करता. जुआंव बाप्तिस्त आसतना जिवंत आसतना जेजू क्रिस्तान ताजे मिसांव प्रारंभ करूंक ना आनी आयच्या वांजेलांत आमी पळयता जेजू क्रिस्त ताजे मिसांव तो प्रारंभ करता. आनी सुरवेरेस आमी पळयता इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांतली ती उतरां. उदेलो थंय एक उसवाड. आयचे पयले वाचप आमी पळयता इसाया प्रवादी प्रवाद करून सांगता जेबुलुमाच्या प्रांत्य आनी नेफ्तालीच्या प्रांत्यांत एक उसवाड उदेलो, काळोख पयस करचो दिसलो. आनी हींच उतरां आयच्या वांजेलांत आमी पळयता. जेजू क्रिस्त जेरुजलेमांतल्यान परत वचून तो गलिलेयाक येता आनी थंय सावन ताजे मिसांव तो प्रारंभ करता. आनी अशें इसाया प्रवादीन बरयली ती उतरां इसाया प्रवादीन केल्लो तो प्रवाद नीज जाता. कित्याक जेजू इसाया प्रवादीन सांगले बरींच त्याच प्रांत्यांत ताजे मिसांव तो प्रारंभ करता. तर ताजे मिसांव प्रारंभ करता आसतना पयल्यान पयलें पवित्र पुस्तक सांगता उदेलो थंय एक उसवाड, काळोखाक ताका धरूंक साध्य जालो ना. कसलो हो उसवाड, कित्या खातीर हो उसवाड? पयल्यान पयलें हो उसवाड जावन आसा देव आनी तोच देवाचो निमयारलो ताजो पूत जेजू क्रिस्त. आनी काळोख तो खंयचो, अंधकार तो खंयचो? अंधकार जावन आसा मनशाचें जिवीत, अंधकार जावन आसा मनशाचें साल. कित्याक देवातावन कोण मनीस पयस आसा तो अंधकारांत जियेता, काळोखांत तो जियेता. कित्याक ना केवल बायलो काळोख बगार आत्मीक काळोख. निजा देवाची वळख नासतना जियोवचें, देवातावन पयस आसचें. आनी ह्या निमती जेजू क्रिस्त ताजे सुरविल्ल्या ते मिसांव जावन आसा. सुरिल्ल्या उतरांच आमी पळयता पातकी जिणी बदला कित्याक सर्गींच्या राज लागीं पावला. ही जावन आसात उतरां जेजू क्रिस्त ताजे मिसांव प्रारंभ करता. हर एकलो मनीस पातकी जिणयेंत जियोन आसा, पातकांत जियोन आसा, तो अंधकारांत जियोन आसा, तो उजवाडांत ना. आनी ह्या निमती आमकां सर्वांक आपोवणें आसा जो कोण जेजू क्रिस्ताक पाती येता ताणें भायर येवंक जाय. हर एकलो मनीस पवित्र स्थान घेता आसतना तो देवाचो भुरगो जाता, भुरगें जाता आनी तशेंच उजवाडाचो भुरगें जाता. तिजलची ती वात, पास्काची ती वात आवय बापूय आतांत दिल्ल्या वेळार हो उजवाडांत जिणी ताणें परतूंक इगर्ज माता आपोवन आसा. त्या देखून हर एकलो क्रिस्तांव
अंधकारांत जियोंचो मनीस न्ही बागार उसवाडांत जियोंचो मनीस आयचे तर उजवाडांत जियोंचो मनीस सांगल्यार त्याच जेजू क्रिस्ताच्या उजवाडांत जेजू क्रिस्ताच्या शिकवणेंत जेजू क्रिस्ताच्या ताणें शिकयल्या त्या साली प्रमाणे त्या व्यक्तीन जिवंक जाय तो मात्र उजवाडाचो तो भुरगो जाता दुसऱ्यान जेजू क्रिस्त हांगासर आपयता पातकी जिणी बदला पाताक रडा म्हणून मात्र न्ही पातकी जिणी बदला पातकी जिणी बदलचे म्हणून सांगल्यार यू टर्न करचे ग्रीकान शब्द आसा मेथनोया कितें हांवें केलां तें हांव पाताक रडता आनी परत हांव गोवन देवा थंय फाटी येता आपूण हे आम्हा सर्वांक क्रिस्तांवांक आमची आमची जिणी पातकी जिणी बदलून जेजू क्रिस्त थंय फाटी येवचें तो वळ मात्र आमकां त्याच जेजू क्रिस्ताच्या उजवाडांत आमी चल्ले बरी जाता ना तर आमी आनीक अंधकारांत आमी जियेता आनी पातकां सांडून एक बरी जिणी जियोंक आमकां आपोवणें आसा अशें आमी पळयता आपोवणें तें जेजू क्रिस्त सुरविल्ल्या ताच्या आपोस्तलांक दिवचें सुरविल्ले 4 जण आपोस्तलांच्या विशयांत आयच्या वांजेलांत आमी पळयता मोगाच्या भावनो हेंच आपोवणें जेजू क्रिस्ताचें आपोवणें आम्हा सर्वांक लाभता हर एकलो मनीस पवित्र स्थान घेतिल्लो जेजू क्रिस्ताच्या मिसावांत तिदोड्या मिसावांत तो भाग जाता आनी अशें हर एकलो पवित्र स्थान घेतिल्लो याजाक रायलपणाचे आनी प्रभादेचे हे तिदोडे मिसांव आमचे जावन आमी करून घेता तर आमी विचारूंक जाय हे तिदोडे मिसांव हांवें घेतलां पवित्र स्थान वरवीं आनी हर एका पावटी हांव हर एका वर्सा ही पवित्र स्थानाची बसवणी हांव परत आनी परत करता जेजू क्रिस्ताक हांव बसयतां हांव ताजो जातलो सैतानाक हांव सांडटलो पूण हांव हर एका वर्सा पास्कांच्या राती हांव ती बसवणी परत परत करता तर आज हांवें विचारूंक जाय कशें आसा म्हज्या जिविताचें मिसांव हर एकल्यांक देव मिसांव एक मिसांव दिता ताजी शुभ वार्ता प्रगट करूंक ना केवल हो वांजेल घेवन रस्त्यार उबे रावूं ते एका रितीचें आपोवणें सर्वांक असलें आपोवणें लाभलां सांगना पूण हर एकल्यांक क्रिस्ती जिवीत जिवोवचें एक आपोवणें आसा आमच्या कुटुंबांत आमी वावर करचे त्या जाग्यार आनी प्रत्येक जावन आमच्या जिणयेद्वारे दुसऱ्यांक देख दिवचें तसलें मिसांव आमी जियोंक आसा आमी एक संवसारांत जियेता आमच्या देशांत जियेता जायते दुसरे धर्माचे लोकां सांगात आमी जियेता आमी काम करता तांच्या सांगात जेवता आनी अशें जेजू क्रिस्ताची वळख दी जाय तर ना केवल वांजेल घेवन आमी दुसऱ्या सांगात वचत जाय बागार थोडी दृश्टांत तुमकां हांव दितां कशें हांव क्रिस्तांव म्हणून हांवें दुसऱ्यांक प्रगट करीत थोडी फेस्तां आसात आमच्या देशांत फेस्तां जावंक पुरो वैकलां वाहनां बेंजार करची जावंक पुरो आंगड्यो पुजा कितें जाता सडावत दुसऱ्यांक म्हज्या इश्टांक दूख जावन वच म्हणून हांव येता हांव नमस्कार करता म्हाका व्हरतो अवकाश आसा हांवें आराधन करचो देव हो तुमी आराधन करचो देव तो तुमी तुमच्या देवाक आराधन करा हांव म्हज्या देवाक आराधन करता जायते फावटी गेल्या त्या वर्सा म्हाका थोड्यांनी फोन करीत सांगलें फादर आमी वसयेत गी वचना जाल्यार म्हज्या इश्टांक बेजार जाता हांवें कशें रावचें आमी सांगाता काम करनासा हांवें इतलेंच सांगलें तांणी तांच्या देवाक आराधन करता तूं तुज्या देवाक आराधन कर तुजो देव खंयचो कोणाचें मन दुखय नाका मन दुखोवंक जाता म्हणून देवाचें मन दुखय नाका तांणी तांच्या देवाक आराधन करूं दी हर एकल्यांक तांच्या देवाक आराधन करचें तें फ्रिडम ह्या आमच्या देशांत आसा जर तर हांव म्हजें मिसावन दुसऱ्यांक दाखोवन तर हांव असलेल्या पुजाक हांव वचना कित्याक हांव दुसऱ्या देवाक हांव आराधन करता हांव म्हज्या देवाक आराधन करता तुमी तुमच्या देवाक आराधन करा मिसांव हर एकल्यांक आमकां दिवचें सबार पावटी मिसांव जेजूचें मिसांव सांगतना ह्या जाकाक आनी सिस्टरांक आमी बोट जोगता तांचे मातने मिसांव हर एकल्या क्रिस्तांवांचें जेजू क्रिस्तांव प्रगट करचें आमच्या उतरांद्वारे आमच्या जिणयेद्वारे आनी आमच्या करण्याद्वारे जेजू क्रिस्त असो हांव पाटलावदार म्हणून हांवें दुसऱ्यांक हांवें जेजू क्रिस्ताची वळख हांवें दिवंक आसा आनी म्हजें जिवीत हांवें जियोंक आसा त्या देखून आपोवणें ना केवल ह्या 4 जाणांक आपोवणें आम्हा सर्वांक तोच जेजू क्रिस्त दिवन आसा पातकी जिणी बदलोवन त्याच देवा तें एक जावं जेजू क्रिस्त असो जेजू क्रिस्तांचो उजवाड होच उजवाडांत आमी चलोवंक
म्हळ्यार ताच्या उतरां प्रमाणे ताणें शिकोवन दिल्ल्या त्या ताच्या उतरां प्रमाणे आमची जिवीत बांदून हाडूंक आनी तिसऱ्यान जेजू क्रिस्ताची शुभ अर्थ आमी परगट करूंक ताजी वळख आमी दुसऱ्यांक दिवंक ना केवळ उतरांनी बगार कन्यांनी बगार तीर जावन रावूंक आमच्या भावार्थान आनी अशें एक बरें क्रिस्ती जिवीत आमी जियेतल्या जेजू क्रिस्ताची ही सुरविल्ली उतरां ताज्या मिसांवाची सुरविल्ली उतरां आमची जावन घेवया आज हे मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना मागीर आमी जावंक पुरो जायत्या रितीन आमी वाट चुकल्या जायत्या रितीन आमी दुसऱ्यांचें मन दुखयलां देवा विरोध आमी गेल्या जावंक पुरो म्हाका कळीत ना पूण हर एकल्यांक तांचे जिवीत आमचे जिवीत आमकां कळीत आसा हांव कोणाक तुमी फातकी म्हणून हांव सांगना हांव कसलो मनीस म्हणून हांवें चिंतूंक जाय आमी खंडीत जावन वाट चुकल्या देवातान आमी पयस गेल्या तेच देवाच्या बोगसाणे आमी मागया परत देवा थंय लागीं येवया जेजू क्रिस्ताची उतरां आमची जावन घेवया आनी अशें हे बरें जिवीत जेजू क्रिस्ताक मानता दुसरें जिवीत आमी जियोन ताजी शुभ अर्थ आमी प्रगट करया तो देव आम्हा सर्वांक आशिर्वादांनी बरो उबी रावया आमचो भावार्थ आमी प्रगटया सतमंता देवाक सर्वजदरा बापाक सदांनी तुमच्या आदाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताज्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्या जो पवित्र अवकार मुळये तावन जल्मलो पावस बेलता काळ ताणें कोसले ताका गुरसार जोडलो तो मेलोण तांकांनी केपेलो तो मेल्ल्यामध्ये देवलो तिसरे सामान्य सरकार सोडलो सर्वजदरा देव बापाच्या उजव्याक बसला थंय ताणी जिवानी मेल्ल्याची पण सुबी करूंक येतलो सतमंता पवित्र आत्म्याक कथोलिक सभेक फक्त सोयकार पातकांच्या बक्षाणे कुडीची जीवन सस्नाचे जिवीत आमेन मोगाच्यानो ह्या वेळार आमकां समेत जेजू क्रिस्ताक समर्पया आमचे हे संवसारी जिवितांत जियेत आसतना देवाच्या आदाराचो ताच्या कृपेचो गरज आमकां आसा आमची सर्व प्रार्थना ह्या वेळार त्याच देवा मुखार आमी दवरया मोगाळा बापा पवित्र पुस्तकांतल्या तुज्या उतरां मुखांत आमचे लागीं तूं निरंतर उलयताय तुजी उतरां पवित्र सभेंत खरी जायशें करताय पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी हें तुजें उतार उर्बेन परगटच्याक आनी ताचो अर्थ लोकांक सोडोवन सांगच्याक तुज्या पवित्रत्म्यान तांकां बर म्हूण मागता जवाब बापा आमचें मागणें आयक बापा आमचे मागणे आयक तुजी उतरां उजवाड आनी तारण दितात आमच्या राजकारभाऱ्यांनी तुज्या उतराक ताळ पडच्या योजनाद्वारी लोकांक बरेपण हाडूंक वावरिशें तांची मोत उजवाडाय म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक तुज्या पुतान आपल्या एकाच उतरान पिडेस्तांक गूण केली आमचे फिरगजेंतल्या सर्व पिडेस्तांनी तुज्या उतरांत हांव तांची पिडा सोसूंक बोळ जोडिशें आनी बुजवण भलायकी जोडिशें कर म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक तुजो पूत जेजू बरी खबर परगट करूंक लोकां मदें भोवलो आमच्या सर्व युवजणांनी आनी भुरग्यांनी तुज्या उतरां मुखांत आपणा संगी आसच्या सोम्याक वळखशें तुज्या उतराच्या मोगान वाडाशें आनी तुजे सुवार्थेचें दैरादीक हातेरां जायशें कर म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक तुजें उतार एकवटांचे हातेर आमच्या सर्व कुटुंबांनी एकवटाच्या स्पिरितान बरोवन तुजें उतार वाचच्या नियाळच्या वांटच्या आनी तें फळदायक रितीन जियोवच्या मुखांत देखी बरीत जिणी रुता करूंक आदार दी म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक तुज्या उतराक आमची काळजां मनां तूं उक्ती करताय हे वेदी बोवारी जमलेल्या आमी सर्वांनी तुजें उतार आयकोनशांत आनी उंडो मोडशांत तुजी वळख धरून सदांच तुका साक्ष दिवची पाटलावदारां जायशें कर म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक आमची सर्व खासगी प्रार्थना ह्या वेळार जेजू क्रिस्ताच्या मुखार आमी दवरया मोगाळा बापा तूं जावन आसाय सोडवणदार आमी सर्वांचो रचणार आनी सांबाळणार तुज्या मुखार
भक्तीपणी ही प्रार्थना मी दवरता आमच्या जिविताक कितें सर्व गरज आसा तूं जाणाय तुज्या कृपेच्या आशिर्वादाने आम्हा सर्वांक बर अशें आमचें संवसारी जिवीत समाधानाचें हातेर जावन बदलय ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. भाऊ भयणीनो म्हज्या तुमचें बलिदान सर पदुदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन आमची दाना मानून घे ताजे वरवीं पवित्र जावन ससनाच्या सुखाक आमी पावो ही आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो आमचे काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्पराकय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूं फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा सर्व कळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. फातकी मनशांची दया करून ताणें अवकारी मुरयेंत हांव जल्म घेतलो. कुर्साचें मरण सोसून ससनाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनः जिवन जावन ससनाचे जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सरदळबरां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतर गायता. दरबाराचो सर्वेस्पर सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे बापा खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची इजर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत
आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बसोद समर्पूंची. त्याच परे जवान जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हंतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्यानी ससणे कराराचें हें रगत पातकांच्या बक्षणे मेळच्याक तुमचे बसोद आनी सुमेस्त मनशा बसो ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. बावर्त सो गुड परगटू ह्या तुझे मरण आम्ही समारंभा तुझे पुनर्जीवन आम्ही परगटा तुझ्या येण्या सोम्या येशू आम्ही बापा जेजूच्या मरणास आनी पुन्हा जिवंतपणास आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवीत उंडो आनी सोडवण्याचे काल्स तुका समर्पिता. तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें तुका आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेला आमी सुमेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या पृथ्वीचे विस्तारले तुझ्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, पीटर पॉल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे आजीचे वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत ह्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगातीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मरिये देवाचे माये संगाती, भाग्यवान सुजे तुजो पती, भाग्यवान दमदता आनी सर काळें तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडूनदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन दिर्घेवर म्हणोवया. आमच्या बापा सर्गेच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येव, तुझे कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचे पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायट विघ्नांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दय, पूण ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गींच्या बागान आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताचे येणें बरोवशा नत्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. सोमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूता म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बवर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या खुशे प्रमाणे तिका शांती दीन एकवटान सांबाळ. तुजी येताने राजभर चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. माय मगस घट्ट जावन एकामेकाक शांती दियात.
देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी हो जावन आसा सुमी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप कडलेली ह्या शेळेच्या जेवणाक आपण मेळिल्ले आमी सर सुभागी सुम्याक तुमचे भितर आमचे म्हाका पावना तुमच्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली प्रार्थुया देवा आमच्या मोगाळ बापा तुझ्या कृपेन तुझे जिवीत आमकां मेळटा ह्या तुझ्या भोवरत्या देण्यान आमची खरी वडवीक आसा म्हणून वळखून ती आमी सदांच बगू हे आमकां फावो कर क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं आमेन मोगाच्यानो येवच्या हप्त्यांत सोनवारा डिसेंबराची 28 तारीखेक हांगासर ह्या देव मंदिरांत कन्नडा भाशेंत एका दिसाची रितीर आसतली हे रितीर सकाळी 9 वरांर प्रारंभ जावन सांजेर 5 वरांर अखेर जातली ह्या रितीरेक तुमकां सर्वांक आमी स्वागत म्हणटा तशेंच आज डिसेंबर ह्या म्हयन्याच्या 29 तारखेर म्हळ्यार येवच्या आयतारा आमच्या ह्या देव मंदिराच्या वाठारांत कोणाक इलेक्शन वोटींग ID करूंक जाय वा
तशेंच तुमची नांवां आसात गी वोटींग लिस्टार आसात गी म्हणून चॅक करूंक जाय तर हांगासर इलेक्शनां कमिशनांत येतले तुमचे वोटींग कार्डां करची तर वा तुमचें नांव लिस्टांत आसा की म्हणून तुमी चॅक करियेत सकाळीं 8 वरां तावन 12 वरां पर्यंत हे हांगासर आसतलें तशेंच मार्च म्हयन्यांत आमी ह्या देव मंदिरांत तावन पवित्र प्रयाण आमी प्रारंभ करता इस्रायल जॉर्डन आनी इजिप्ट ह्या 3 गांवांक कोणाक जर तर मोन आसा तर सडीत विवराक आमच्या दफ्तराक तुमी मेळचें तुमकां सर्वांक बरो दीस मागता आनी जेजू बाळकाच्या आशिर्वादां सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सर्पद्वेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हडकार बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन